बाबा गुड मॉर्निंग माझ्या सगळ्या गोंयकारांक. आनी हांव चड उलो मारता आमच्या टॅक्सीकाराक भावाक म्हण सावताक आनी नवताक. आयज मरे मिडियाचेर हांवें आमचो विजय सरदेसाय आनी मोहीन गोजिनो ते टॅक्सीकारा खंय मरे स्पॅनीश ते बाटेन खंय घालूंक जावो. टॅक्सी खंय ट्युरिस्ट खंय झगडटा म्हणून कळोवपाक जाय म्हणून. हेज्या पयलीं हांव मोहीन गोजिनोक सांगूंक सोदता, केन्नाच कोणा गॅस्टा कडेन केन्ना झगडी जावंक ना, केन्ना उलोवप जावंक ना. जाल्यार मातशें कितें जालें म्हणजे मिटयताले आमी. कितें आयज तुका गरज येयली कित्याक जाणाय, तुजें तें हेणी सांगलें, विजयान सांगलें 1,500 तो भितर मेळटलो तो 12,000 आमच्या गोंयांत घातलो. आतां ते पयशे तुजे काबार जाले खंयसर. कित्याक जाणाय ते 4,500 वर्साक भरता ते बी खाल्ले न्हू. ते पयशे व्हरोन पावनासान घालताय. ते रे पावन हावज आहा ते तितून घालताय पयशे. कोणाक व्हरताय तूं? कित्याक रे ताका लागून तुका गरज येयली हे पयशे हे बटन घालून तुका कितें पयशे जाय कितें रे? पळय आतां तुजे 6 म्हयने उरल्या. 6 म्हयने पयलीं कितें कितें घालूंक जाय तितलेंय घाल. तूं भिकारी न्हू रे, म्हणून तुका मरे आमी कितें सांगता तितलें घालता आमी. कित्याक जाणाय तुजें पोट भरना, तुजें पोट फुटलां. कित्याक जाणाय तुवें पार घालून दवरले गोंयचे सगळ्यांक हाडून भरल्या मायग्रांक टॅक्सी ड्रायव्हरांक. तेच्या कुस्तार तूं सोडटाय मरे. तांकां सांगता बायलांक तुज्या घोवाक धाड हांगा भाडी मारपाक, आपूण तुका सांबाळटा. ते भाडें मारूंक वयता. ती इस्पोर्ट तांकां मेल्ले आहा पळय, तो हांवें मरे गाडयो हांगा न्हिदता न्हू तो विडियो एड काडलो, तो एड करून तुमकां दाखयता. आनी असली मोहीन गोजेची लिस्ट हेड जाल्या. आयज मरे सावथाक आनी नॉर्थाक टॅक्सीकारांनी चिंतपाचें. 27 कितें तांकां दाखोवंकूच जाय. आनी परत जर हे धडीरेक हाडले न्हू तितलेय काबार करतले. कांय दवरलें ना. आनी हो प्रमोद सावंत म्हणटा न्हू, आमी हे गोंयकार सुशेगाद. आमी सुशेगाद ना. आमकां तुवें काबार केले. जे खंयचे खंयचे दोंगर कापल्या, शेतां उडयल्या पुरोवन आनी कितें कितें ना कायले तुवें धंदे केल्या गोंयान मरे. आख्खे गोंयचे पार घातले ती. आनी गोंयकारांक सांगताय आमी सुशेगादान आहा म्हणून. जिका दिसता सांग रे. अरे तुवें मरे भरपूर पयसो करून दवरलेलो आहा. तुकाच खबर ना तुजी वाटां खंय आहा ती. खबर तुका? आनी कित्याक तुका तें करताय रे? कोणाक रे? तुका एकूच चेवडो आहा मरे. त्या चेवडाक तरी कितें मातशें बरें कर. जाणाय तेजे पार घालूं नाकाय. ते दिसा उलयताले आनी कितें ताका कॉमेंट मारल्या लोकांनी पांय भाशेन तूं जावं नाका म्हणून, मांय भाशेन जावं नाका म्हणून. बरें जा म्हूण सांगलें काय. आनी तूं फुडें 27 येवन आमचे आहा ते काबार करूंक सोदता. सगळ्या गोंयकारांनी चिंतपाक जाय आतां. हांकां कितें तरी कसलो तरी धोडो दाखोवंकूच जावो. आनी चड करून आमच्या टॅक्सीकारांक सांगता भाव आहा ते हे तुमच्या बायलांक धाडूं नाकाय. ते 2,000 मेळटा म्हणून. कळ्ळें मरे. प्लीज गांव तर सांबाळूंक जावो, गोंय सांबाळूंक जाय जाल्यार हे तुमी फुडें सरा पावल घाला. हें सरकाराक हाडपाचें ना. हांव सांगता डायरेक्ट पार घालून दवरले. सगळे पार घातले. कांय बरें केलें ना. आतां मोहीन गोजिनो पयलें मातशें हे घालया तें घालया म्हणटा. तेचें पोट फुटलां. हे गोंयकाराचें बरें करूंक येयला तो सगळे भायल्या लोकांचें बरें करूंक येयला. कितें भायल्या लोकांनी चिंतूंक जाय गोंयची हालत कितें करून उडयलें हे सरकारान. चला बाबा हे बरें करूंक म्हणटा. आनी हो विडियो आनी तो विडियो एड करता तुमी तो पळया. आनी हेका आमच्या प्रमोद सावंताक आनी मोहीन गोजिनोक आनी ह्या मायकलो कितें ते सांगा. ते 9 वर्सां जाले मायकलो गोवा मायल बंद करता जायना. आरे बाबा पंचायतीक सांगून थकलो. पंचायतीक आमच्या सरपंचाक विलेज फ्रेंडांनी तो बाबा करता काम ना म्हणिना. पूण तेजें आयकना जाल्यार कितें करया. ह्या वटेन गाडयो धांवले म्हणे दुसरे शिकेरेर रावता. शिकेरेर रावल्यार मुड्ड्यार रावता. तो कितें करतलो म्हाका सांग. पंचायतीन खातें घेतलां मरे. चला बाबा देव बरें करूं म्हणटा. गुड मॉर्निंग म्हाज्या गोंयकारांनो. हांव आतां न्यूटना कडेन आहा. ही गोवा मायल टॅक्सी हांगा आतां सौदवच्यान रावले ती. आतां विडियो काडटा म्हणून पळय पयलें मरे मोहीन गोजिनो हे तुवें कितें केलां न्हू सारकें वायट केलां. खरेंच वायट केलां. हे मरे कान्होये म्हणटा न्हू ते कान्होये शिकेरेर रावता, देवळा कडेन रावता कान्होये, मागीर मुड्ड्यार रावता, मागीर
बोशे कडेन रावता आतां न्यूट्रियना घरान थंय खूब रावता अशें मरे हांवें खूब व्हिडियो काडलेले आहा पयर मरे पाकिनान हो एकटो येयल्लो बाबडे ते जीस4 थंय रावता भाड्याक लागून आपले पोट चलोंक जाय म्हणून आनी हे गोवा मायल भाडें घेवन वयता रस्त्यार आपयता आनी हे ट्युरिस्ट हॉटेलान 8,000 9,000 दिता भितर आनी इतली बारीकशी टॅक्सी घेवपाक तांकां रडोंक येता आनी भायर येता मरे आनी हजाराक एअरपोर्टार वयता आमकां व्हडलो ट्युरिस्ट गोंयान जावो कित्याक आमकां कित्याक बेश्टी आमची घाण आमची गोंयची ना येयल्लो बरो ट्युरिस्ट जाणा मरे बाबा आयज आमचे कांदोली कालांगूट बागा इतले राणाचे गेस्ट हावस आहा सगळे भरता ते टॅक्स भरता सगळे भरता पण मरे तेंचे सगळे रूम खाली आहा ही व्हडल्या व्हडल्या हॉटेलाची पोटां भरोंक जाय न्हू म्हणून ऑल नायट हांकां सगळे बूक जाता आनी हांगा हॉटेलान आनी टॅक्सी कडेन हेर वाडटा आतां फुडें मरे आनी एक व्हिडियो काडटा हांव गाडयान मोहीन गजूनक हांव दाखयता मोहीन गजूनक कसली कामां करूंक सोदता ही जाणा मरे आतां मरे मोहीन गजूनक एक आतां नवो कायदो केला स्पॅनीक बटन आहा न्हू तो टॅक्सीचो तो खंय मरे लावचो म्हणून सांगता लावचो पळयान हे पळय ती परत टॅक्सी येयली ही पळय पळय हे पळय परत येयली पळय गोवा मायल्स पळयलें मरे हे पळय हे आतां गोवा मायल्स पळय सगळ्याक वता रे मोहीन गजून लोल्ले हांकां न्हू बायलांक मोहीन गजून फुड्यान दवरता मरे आनी मोहीन मरे तूं चला भाडी मारूंक आपूण पळयता तुमच्या बायलांक असली चल्ला हे पळय आतां तो म्हाका व्हिडियो काडटावन गेलो परत येयलो हय रावलो हय पळय पळयना मरे तांकां इताशी न्हू झगडोंक येताले पुलिशेक आपयताले आनी ही गोवा मायल्स कोणाची जाणा मरे मोहीन गुदिनीची आनी प्रमोद सावंताच्या सोयऱ्याची तेजें पोट भरोनाका आनीक आनीक मागीर ताका जागे घेवंक जाय न्हू कोणाक प्रमोद सावंताक कोल्हापूरची नटी जाणाय कांय बरें केलें ना आनी वयल्यान कितें सांगता जाणा मरे तो वयल्यान कितें सांगता जाणा मरे कोण रे आमचो प्रमोद सावंत गोंयकार खंय सुशेगाद आहा बरे बशीन आहा खंय कोणाचे त्रास ना खंय अरे ढवळेऱ्या फोटकेऱ्या तूं CM जाल्ल्याक गोंय काबार केली खतम केले तीन खतम किया कोणाकूय इदा धाकटे धाकटे भुरगे सांगतले आयज आमच्या गोंयकारांक जगोंक दिना तुमी आनी आतां 27 खंय परत येवंक सोदता आमचे परत पार घालपाक उरला ते गोंय काबार करूंक सोदता तुमी जाणाय मरे तो फुडलो व्हिडियो आतां म्हाजें तोंड दाखयता आनी काडटा प्रमोद सावंताक कळोंक जाय कोण उलयता तो आतां मरे हांव कांदोली देवळा कडेन आहा आनी बाई ही टॅक्सी बिचोली सायडीची खंयची आसतली ही बी गोवा मायल्साक लायली आसतली हे बाय हांगा भाडी सोडटा आनी हांगा रावता मोहीन गजूनो हे पळय तूं हय मरे खूब बरे कडेन घाल आनी देवळा कडेन आहा आनी शिकेरे रावता मागीर मुड्ड्यार रावता सगळ्याक रावता हे पळय आनी अश्यो गाडयो जर येयल्यो जाल्यार आमचे कशें नॉर्थाचे टॅक्सी गाडी कशें पोट भरतले हे सांग रे तूं मोहीन गजूनो आनी प्रमोद सावंत आनी मायकल आयज 9 वर्सां जालीं मायकल हो हे गोवा मायल टॅक्सी बंद करतालो केल्यो ना मरे जावचें ना तें आतां मरे तूं इलेक्शना टायमार यो आनी मागीर सांग आपूण बंद करतलो म्हणून जावचें ना अरे श्रीपाद नायकाक आमी तेन्ना सांगलेले श्रीपाद नायक कानान हालेले हे कानान आयकले हे कानान सोडून दिले आतां कोणान दिला तो जेन्ना इलेक्शन येयलें तेन्ना भायर सरतलो हो रे श्रीपाद नायक रे जाणाय हे सरकार म्हणटा ते आमचे गोंयकाराचे कोणाचें बरें करचें ना पण सरकार फकत भायल्या लोकांचो आयकना तो हे फुडलो व्हिडियो आनीक दाखयता आनीक आसतले खंय तरी ते तुमकां काडून हांव एड करता आनी तुमकां धाडटा हांव चल हे पळय आतां हांवें गणपती देवळा कडेन जॅक्शनान ही आनी एक गोवा मायल्स